जेजू ख्रिस्त मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज कोंपरीचो आयतार आमी आचरण करता आसतना आमकां नियाळाक विशयी येवकरिस्ताच्या बोळान सांगाता समखंचे फिरगस कुटाम बांदया. येवकरिस्ताच्या बोळान सांगाता समखंचे फिरगस कुटाम बांदया. आज आदवेंतचो दुसरो आयतार आमी आचरण करतना आमकां फिरगस कुटाम बांदूंक देवूस मेस्सियाक धाडटा म्हणलें एलिया प्रवादी इजाया प्रवादी आमकां विशेष रितीन कळीत करता. इजाया प्रवादी जेजू ख्रिस्त संवसाराक येवच्या 8 शतमाना पयलें 8 शेकड्यां पयलें आसलो. इस्रायल परजा त्या वेळार उत्तराचे राज्य आसिरियाच्या रायान देसवाट केल्लें. आसिरियाचो राय इस्रायलाचेर जिखून इस्रायल आसले सकडी ताणें फार्न व्हेल्लें आनी तसल्या एका परिस्थितीन आसतना इजाया प्रवादी इस्रायल परजेक म्हणटा आमकां एक मेस्सिया येता, विशेष राय तो. संवसाराच्या खंयच्याय रायाक आमी ताका सरी करूंक साथ दिना. संवसाराच्या खंयच्याय राया विशयांत तुमी चिंतून वो असलोच राय म्हणचे बरें ना, कित्याक म्हळ्यार तांच्या की तो विशिश्ट राय तसलो राय आमकां येता म्हणून इजाया प्रवादी इस्रायल परजेक सांगता. आनी अशें इस्रायल परजो 12 वर्सां मेस्सियाच्या येण्याक राखून रावता. आनी आदवेंतच्या काळार आज आमी विशेष रितीन जेजू ख्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावन रावता. दुसऱ्या येण्याक तयार जावन रावता आसतना ह्या क्रिस्मसा संदर्भार ह्या नाताला फेस्ता संदर्भार विशेष रितीन तो येता आनी ताका स्विकार करच्याक आमी तयार जावंक आमकां उलो आसा. आनी आज तो राय येता म्हणटा आसतना तो राय आमचे मदें आसचे खातीर येता. तो राय येवचो आमचे मदें वस्ती करता. देव ताच्या पुताक मनशा कुळाक धाडता आसता. मनशा कुळाक आयिल्लो तो जेजू ख्रिस्त समी मनशा मदें देव आसा म्हणलें आमकां रुजवात. देव मनशा मदें आसा देखून ताचें नांव इम्मानुएल, देव आमचे मदें. आनी आज मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, तो देव मनशा मदें आसचो आमकां हर एकल्याक एक वरायता. आमकां सांगाता घालता आनी एक कुटाम रचता. आमचें कुटाम रचचो तो देव आमचे सगळें आसून आमकां हर एकल्याक एक संबंध आसा करता. आमचो संबंध तो आसा केल्ले वरवीं आमी ताचे मुखांतर भाव आनी भयणी जाता. आनी आमी भाव आनी भयणी जावन आसतना आमचें भाव बांदवपण आज आमी आचरण करचें. आमी एकामेकाक संबंध आसलेली व्यक्ती, आमी एका कुटुंबाचे सांदे, कित्याक क्रिस्त आमचो भाव आमकां एकवटान सांगाता दवरता. आमचें कुटाम ताणें आसा केलां आनी त्या कुटुंबांत जेजू क्रिस्त आसता पर्यंत आमी सांगाता उरां जय म्हणलें ताची आशा. देखून बोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमी आज कोंपरीचो आयतार म्हणटा आसतना कॉन्फ्रेटर्निटी संडे म्हळें फ्रातेर म्हळ्यार भाव. फ्रातेर म्हणलो लात्यान शब्द, भाव म्हणून अर्थ. आज आमी कॉन्फ्रेटर्निटी संडे कोंपरीचो आयतार आचरण करतना आमच्या मतींत आज चिंताप येजय आमी समेस्त भाव बांदवपणांत आसा. आमी एकामेकाक भाव आनी भयणी आनी आमचे भाव आनी भयणी म्हणलो संबंध आज विशेष रितीन आमी आचरण करचें. सगळी फिरगज एक कुटाम, एकच भावार्थ आमकां, एकच बरवसो, एकच शेवट आमचो. आमच्या जिणेचो शेवट, जिणेचो उद्देश एकच आसा. आमकां देव एक वरायता. देव आमकां सांगाता घालता आमी एक जमो जाता, एक समुदाय जाता, एक फिरगज, एक कुटाम जाता. देखून तें आचरण आज आमी करचें. मग आमकां समेस्तांक एकवटांचो देव आमचे मदें आसा. आमकां एकवटांचो देव आमचे मदें आसा. आमकां तो निरंतरी सांगाता दवरता. एकवटांचो देव आज विशेष रितीन आमचे मदें हांगासर उंड्या आनी वायनाच्या रुपार येता. हर एका संदर्भार तो उंड्या आनी वायनाच्या रुपार आमच्या भितर येता आनी आमच्या भितर येवन ताच्या स्पिरितान आमकां भरता. देवाचो स्पिरीत आमचे थंय वाळटा देखून हर एकले आमी त्याच स्पिरीतचे देखून आमी संबंधाचे व्यक्ती जाता. आज देखून असलो एक भाव बांदवपण
आमचे कुटाम म्हणलो एक तो संबंध आज बहिरंग आम्ही आचरण करसो आणि त्या क्रिस्ता वरवीं आम्ही संगता आसाव देखून ताच्या बोवारी आम्ही आसाव आमचे कुटाम रुपीत जाला देखून ताका आज आम्ही बहिरंग मान करून पुरुषांव काडसो आज देखून तो आमच्या मध्ये आसा म्हण कशें म्हणयेत पोरणे आसल्यात आमी देव मनशामध्ये आसलो म्हण समजत हांव इस्रायल पर्ज आमी पळयली जाल्यार इस्रायल पर्जेक तांचे लागीं आर्क पेट आसली आनी ह्या आर्क पेटेंत कितें आसा आर्क पेटेंत देवान मैज लागीं उपादेशांच्यो 2 फळयो दिल्ल्यो 2 फातराचे कुडके दिल्ले आनी त्या फातराच्या कुडक्यांत देवाचे उपादेश बरोवन आसले एका फळयेर 3 उपादेश आनी एका फळयेर 7 उपादेश आनी 2 फळयो दिल्ल्यो आसता देवानूच ते उपादेश तांकां दिल्यात म्हणलें समजल्ली इस्रायल पर्जा त्यो फळयो दवरूंक एक पेट करता आनी त्या पेटेन दवरता आनी त्या पेटेक ते आर्क पेट म्हणटात आनी त्या आर्क पेटे मुखार इस्रायल पर्जा समजता देव आमचे मदें आसा आनी देखून आर्क पेट इस्रायल पर्जा थोराबे रायते गुलामपणान तावन परतून पाटी तांच्या बसायल्ल्या गांवाक येता आसतना मरुभुमींतल्यान ते येताले कश्टांची वाट सरतले आनी त्या दाळ ते समजतले देव आमचे सगळे आसून आमकां वाट वरीत जाल्यार आमी सुशेगात देखून आर्क पेट ते चलोवन वता आसतना मुखल्यान ते व्हरतले आनी फाटल्यान ते चलोवन येतले आनी अशें देव तांकां वाट व्हरून वेता म्हण ते समजतले आनी तांकां पुरासाण जाता आसतना काळोख जाल्ल्या वेळार ते थंयसर विशय घेवंक रावतले आनी विशय घेवंक रावल्ल्या वेळार थंयसर तांणी तंब घालचे आसले टेंट घालचे आनी हर एकल्या गरजेचे टेंट घाल्ल्या उपरांत सर्व तंबांच्या मदगात एक तंब ते मारताले आनी त्या तंबांत आर्क पेट दवरताले आनी ते विशय घेवंक वेताले आनी विशय घेवंक वेता आसतना ते समजतले देव आमच्या मदें आसा आमकां तो राखता देखून आमी सुशेगात विशय घेवयेत म्हणून ते समजतले ते बरवसताले आनी अशें इस्रायल पर्जा मुखार गेली आकुरेक बसायल्ल्या गांवाक वचून पावता आनी थंय पावल्या उपरांत तांकां गरजेचीं ल्हान व्हड कोमटां ते बांदतात ल्हान ल्हान गुडसुलां बांदतात आनी तीं गुडसुलां बांदून जाल्ल्या उपरांत ते विचारतात देवाक वस्तेचो जागो जाय आर्क पेटेंत देव आसा म्हणलें समजली इस्रायल पर्जा आर्क पेट दवरच्याक एक वस्तेचो जागो जाय म्हणटा ल्हानशें एक टेंपल बांदतात आनी त्या टेंपलांत आर्क पेट दवरतात आनी ह्या आर्क पेटे मुखार इस्रायल पर्जा तांच्या गांवांत देव तांचे सगळें वस्तीक आसा आमकां तो निरंतरी सांबाळटा आमकां राखता म्हणून समजतली आनी देव तांचे मदें आसा म्हणलें सत इस्रायल पर्जा समजतली आनी हें पोरण्या सोल्ल्यान तर नव्या सोल्ल्यान आमी पळयता 2000 वर्सां आदीं जो हांव आमकां म्हणटा वांजेलांत शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो देवाचो शब्द आसलो देवा सवें आसलो आनी तो देवाचो शब्द जेजू क्रिस्त मनीस जालो मनशां मदें मनीस जालो शब्द मास जालो म्हणटा तो वाडलो चल्लो भेटलो जेवलो उलयलो भोंवलो मनशार पार देव मनशा मदें आसलो 2000 वर्सां आदीं देखून ताका इम्मानुएल देव आमचे मदें म्हणटात आज 2000 वर्सां आदीं देव मनशा मदें आसलो पूण आज देव आमचे मदें आसा म्हणजे कशें आमचे मदें तो आसा की उंड्या आनी वायनाच्या रुपार तो आमचे मदें हजर आसा पातयेवंक कश्ट तरी तें सत आमकां पळयत आसतना उंडोच वायन पळयत आसतना वायनच पातयेवंक सुलभ ना पूण तें सत कित्याक म्हळ्यार जेजूस म्हणटा उंडो घेवन तो म्हणटा घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड उंडो घेवन तो म्हणटा घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तो म्हणना घेयात आनी खयात ही म्हज्या कुडी परी ही म्हजी कूड म्हणटा तो नीज कूड तो आमकां उंड्या आनी वायनाच्या रुपार दिता आपणाकच तो उंड्या आनी वायनाच्या रुपार दिता आसतना उंडो आनी वायन ताची कूड आनी रगात जावन तो बदलिता आनी अशें उंड्या आनी वायना रुपार तो आमचे मदें हजर जाता देखून वायन घेवन तो म्हणटा पियेयात हे म्हजे रगात म्हज्या रक्ता बरी म्हणना तो हे म्हजे रगात नीज जावन तो वायन आपणाच्या रक्तान तो बदलिता आनी तें तो दिता आनी ह्या कुडी आनी रक्ता मुखांतर जेजू क्रिस्त आमचे मदें हजर जाता आमचे मदें वस्ती करता उंड्या आनी वायनाच्या रुपार
त्या दिस मात्र नाही, अजूनही तो आमच्या मध्ये हजर जाता, अजूनही आमच्या मध्ये हजर जाता. म्हणून त्याच दिसा तो म्हणता, हे तुम्ही करा म्हज्या उडासाक. केदाळा तुम्ही हे म्हज्या उडासाक करतात. हो हो, हे जेवण, हे हो संभ्रम केदाळ तुम्ही करतात, त्या दाळा हांव तुमचे मध्ये उंड्या आणि वायनाच्या रुपार हजर जाता म्हणून जेजू आमकां कळीत करता. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तो जेजू पोरण्या सोल्ल्यान आसलो, नव्या सोल्ल्यान आसा आणि आज आमचे मध्ये आसा म्हणल्यार आमी खंडीत पातये जाय. आयच्या वांजेलांत आमकां विशेश तरान म्हळें, ताकाच तो आमकां खाण जावन दिता. आमच्या कुडीचें आनी आत्म्याचें खाण जावन ताचीच कूड आनी रगत तो आमकां दिता. तुमी हें खाण सेवी जाय, कित्याक म्हळ्यार तें खरें खाण म्हणटा तो. म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवन, खरें नीज खाण. नीज खाण तुमकां जाय जाय म्हजें मांस, नीज पिवन तुमकां जाय जाय म्हजें रगत तुमी घेजाय. देखून म्हजें मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवन म्हणटा तो जावन असो जीव दिवचो उंडो म्हणून जेजू म्हूण धरून म्हणटा. आपूण जीव दिवचो उंडो, जीव तुमकां जाय, हांवें दिवचो उंडो तुमी स्विकार करी जाय. हांवें दिवचो उंडो म्हजेंच मांस आनी रगत. थंयसर जुदेवांक तें पातयेवं कस जालें, हाचें मांस आनी रगत आमी कशें खावचें म्हणाले ते. देखून ते ताका सोडून वेचार आसले. तवळ जेजू म्हणटा, ही म्हजी कूड, हें म्हजें रगत, तुमी स्विकार करा आनी ह्या खऱ्या खाणांत आनी ह्या खऱ्या पिवना मुखांतर तुमचे थंय जीव आसतलो आनी जीव दिवचो उंडो तो हो जेजू म्हणटा, हो उंडो कोण खाता तो सासणाक जियेतलो. जेजून दिवचें खाण आमी सेवलें तर त्या दाळा मात्र आमकां सासणीक जीव. कित्याक म्हळ्यार ह्या उंड्या आनी वायना मुखांतर आपणाक कूड आनी रगत दिवचो जेजू आपणाकच दिता. आपणाकच दिता आसतना ताचोच जीव आमच्या भितर येता. ताचो जीव तो दैवीक जीव, देवाचो जीव, आनी तो जीव सासणीक जीव, आनी तोच सासणीक दैवीक जीव तो आमकां दिता आनी आमकांय सासणीक जिवितांत वांटेली करता. देखून ताचें खाण, ताची कूड आनी रगत सेविनासतना आमकां सासणीक जिवीत ना. देखून जेजूचें मांस आनी रगत खरें खाण आनी खरें पिवन, कित्याक म्हळ्यार तें निजाकी आमची भूक थांबयता, निजाकी आमची तान बागायता. देखून खरें खाण आनी खरें पिवन आमी स्विकार करी जाय. दैवीक जिवान आमकां तो भरता, आमकां आपूण मरोवन जीव दिता. ताचोच जीव तो आमकां दिता. कोर्सार आपणचो जीव तो होगडायता सगळ्या मनशाकुळाक जीव आसचे खातीर. आपूण मरोवन आमकां तो जीव दिता. तोच म्हणटा, गोवांकण मातयेन पडोवन कुसुल्ल्या करीस तो एकोडोच सुवरता. कुसलो तर ताचे थावन जायत फळ मेळोवंक साध्य आसा. देखून ताणें ताचो जीव होगडाय जाय. गोवांकणान ताणें कुसा जाय, ताचो जीव होगडाय जाय, त्या वेळा मात्र जायते कण उपजोवंक साध्य जातात. तशेंच जेजू क्रिस्त आपणचो जीव होगडावन ताकाच सॅक्रिफीस करून आमकां हर एकल्याक जीव दिता. तसलो क्रिस्त आमचे मदें आसा. तुमी अलायव्ह म्हणलें एक पिंतूर पळयलां जावंक पुरो. अलायव्ह म्हणलें पिंतूर. ह्या पिंतुरांत नीज गणित आमकां कळीत केलां. 1972 इस्वेन 1972 इस्वेंत फुटबॉल खेळगडी 16 जण उरुग्वे तावन फुटबॉल खेळा खातीर वेतात विमानार. आनी विमानार ते वेता आसतना दुसऱ्या पॅसेंजर सांगता ते वेतात आनी हें विमान मोदें वाऱ्यार आसलें तें सवकास सकला देंवता. कितले प्रयत्न केल्यार ते वयर रावना, सकला येता आनी कितले वत धाडल्यार जावना. आखरेक वचून एका शिखराच्या तुदयेक, एका पर्वताच्या तुदयेक आपटा आनी थंयसर बेसान जाता. आनी बेसान जावन पडटा आसतना थंयसर शिखराची तुदी आनी त्या तुदयेर आईस आसलें, हिमा आसलें आनी त्या आईसार तें पडलें आनी बेसान जालें. जायतो लोक मेलो आनी अजापी रितीन 16 जण फुटबॉल खेळगडी जीव उरले. आनी ते जीव उरले उपरांत तांकां गांवाक संपर्क नातलो. गांवा कडेन संपर्क नातल्या त्या वेळार आतां कशें वाचचें म्हणटा आसतना तांचे लागीं थोडें खाण आसलें, थोडें वायन आसलो. आनी ते म्हणटात, आतां आमी जाता तितले जागृतायेन इल्लोसो उपयोग केलो तर थोडे दीस आमी वांशी येता म्हणटात, ते थोडो उपयोग करतात. आनी अशें थंयसर
10 दीस 20 दीस 30 दीस रावले 40 50 दीस रावले आणि 50 दीस रावल्या वेळार तांचे लागीं असलें खाण मोग जालें ताच्या उपरांत आतां भूक येवंक सुरू जालें 1 दीस गेलो 2 दीस जाले 3रो दीस येता आसतना भूक तडवंक जायना तांचे पैकी थोड्या म्हणाले आनी आमकां भूक सोसूंक रावोंक साद ना आमी आतां कितें करचें हांगासर मेल्ल्या मनशाची मोडी आसात आईस आसलें मेल्ल्या मनशाची मोडी तशींच आसलीं आतां ते म्हणटात आमकां भूक सोसूंक जायना देखून आमी मेल्ल्या मनशाचें मांस खाता तगडांखाण घेतात विमानाची आनी वचून कातरूंक वेतात त्या वेळार उरले म्हणटात मनशाचें मांस खावचें समान न्हय आमी व्हडलें पाताक आदरता देखून हें करचें समान न्हय म्हणटात झगडें जाता आनी त्या दिसाक ते म्हणटात पळया 1 दीस 3रो दीस गेलो तांकां सोसूंक जायना ते म्हणाले तुमी खातात वा ना आमी वचून खातांचो म्हणटात तगाड घेतात वचून मनशाची मांसां कातरतात आनी खावंक लागतात 1 दीस 2 दीस आनी 3रे दिसा परतून तांचे पैकी 2 जाण म्हणटात आमी आतां ह्या मनशाचें मांस कातरन किलान घालता आनी चलोवंक सुरू करता फाटीं गांवाक आनी ते कश्टांनी फाटीं गांवाक सोदून वेतात आनी सोदून वता आसतना जायते दीस गेले आनी निमाणे 90व्या दिसा ते वचून गांवाक एका गांवाक पावतात आनी थंयसर खबर दितात आमी थंयसर विमान आपटून असल्या जाग्यार पडुल्ल्या आनी थंयच्यान आमी 2 जाण आयल्या आनीक 14 जाण फुटबॉल खेळगडे थंय जिवंत आसात तांकां कशेंपणी वाचोवन हाडा आनी त्या उपरांत हेलिकॉप्टर वचून तांकां वाचोवन हाडलें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो मनशाचें मांस खावन 90 दीस वाचले पूण जेजूचें मांस खावन 90 दीस न्हय 90 म्हयने न्हय 90 वर्सां न्हय सासणाक जियोंक साध्य देखून जेजू आमकां तसो जीव दिवंक तयार आसा तासो जीव दिवचे खातीर आपणसो जीव ताणें होगडायला आमकां हर एकल्याक तो जीव दिता आसतना तो म्हणटा तो दीस जीव दिवचो 90 दिसांक तुमी वाचच्याक न्हय 90 म्हयने वाचच्याक न्हय 90 वर्सां वाचच्याक न्हय बदलाक सासणीक जीव तुमकां मेळच्याक हांवें दिवचो जीव तो दैवीक जीव सासणीक जीव तातूंत आसा आनी तसलो जीव तुमकां दिवच्याक हांव आयला म्हूण जेजू म्हणटा देखून ताच्या मांसा शिवाय आमचे थंय जीव ना आमकां जीव आसा जंय तर ताचें मांस आमी सेवी जैस त्या वेळार मात्र आमकां जीव आसतलो आनी देव जेजू आमी अनुपकारी जाल्यार आमकां खाण दिता आमी उपकार बावडिनान तरी आमकां खाण दिता आब्राहाम ताच्या घरांत आसलो आनी तो घरा बागलार थंयसर बसून आसल्या वेळार भिकारी येता भिकारी येवन ताचे लागीं मागता म्हाका पोटाक नासतना 2-3 दीस जाले भूक लागता कांय पुनय खावंक दी आब्राहाम भितर वता साराक आपयता आनी म्हणटा बरें जेवण तयार कर ह्या भिकाऱ्याक वाड आनी जेवण तयार करून सारा हाडून दिता भिकाऱ्याच्या मुखार दवरतात भिकारी जेवण मेळिल्लें एकच फावटी हात घालून खावंक सुरू करता खावंक तो मुखार सरता आसतना आब्राहाम ताका जोर करता आनी म्हणटा तुका हें जेवण दिल्या देवाचो उडास काडूंक जायना गे तवळ देव आब्राहामाक दिश्टीक पडून म्हणटा ह्या मनशान फाटल्या 25 वर्सांनी म्हाका मान दिनासतना म्हजो उडास काडिनासतना जेवण सेवलां तरी पूण हांव ताका आनीक जेवण दिवनच आसा तुका एक फावटी ताका बक्षूंक जायना गे देव आमी अनुपकारी जाल्यार आमकां बरें करूनच आसा देव आमी अनुपकारी जाल्यार आमकां जीव दिवनच आसा तसलो देव आमकां आसा देखून मोगाच्या भावान आनी भयणो ह्या क्रिस्ताची कूड आमी हर एकलीन सेवता देखून आमी एकाच जिवान भरता तासो जीव दैवीक जीव तो सासणीक जीव आमकां हर एकल्याक तो वांडटा आनी आमच्या हर एकल्या थंय एकच जीव आतां येता आनी त्या जेजूच्या एकाच जिवान भरलेली आमी एक जाता आमी एकवटता आमचे थंय एकवट उब जाता देखून क्रिस्ताची कूड आमी घेतिल्ली सर्वां एकामेकाक एका जिवाची जाता एवकरिस्त आमकां एकवटायता आमचे मदें भाव बांदपण उब जायता आमकां एक कुटुंब करता एकामेका संबंद उब जायता फेरगज कुटुंबाचे आमी सांदे जाता फेरगज म्हणली एक कुटुंब जाता त्या कुटुंबाचे आमी हर एकलो सांदे
आणि आम्ही हर एकलो कुटुंबाचे सांगत असतना आमचे रगात एकच म्हणटा हांगासर आमचो जीव एकच कित्याक त्या जिवान जेजूच्या जिवान आमी भरता देखून आमी कुटुंबाचे सांदे जाता अशें म्हणटा आसतना आमी कुटुंबान कशें एकामेका खातीर जियेता ते आमच्या फिरगजेंत जावंक प्रारंभ आसा जाय आमी आमच्या कुटुंबान ती एकामेका खातीर जियोवची तसली परिस्थिती आमी प्रारंभ करी जाय देखून आज आमी म्हणचे एवकरिस्तीच्या बळान सांगता समकोनचे फिरगज कुटाम बांदया आमचे फिरगज कुटाम जेजू क्रिस्तच्या जिवान भरलेल्या हर एकल्याचे आणि ते तो जीव आमकां आसा आणि त्या कुटुंबाचे आमी सांदे आसतना आमी सांगता समकोनचे जाय आमी देवाच्या राजा कुशी सांगता समकोचो एक जमो जाय देवाच्या राजा कुशी आमचो हर एकलोसो शेवट आमचो जिणेचो उद्देश आमी देवाच्या राज पावचो आणि देवाच्या राजाक पावो जाय तर आज आमकां उलो एक कुटाम जावन एक जमो जावन एक समुदाय जावन आमी सांगता त्या कुशीक समका जाय तसले एक कुटाम बांदची गरज आणि तसलो एक कुटाम बांदच्याक आमी हर एकल्यानी मौन करची गरज देखून आज आमकां उलो सांगता समकोची फिरगज कुटाम बांदूंक आनी एक क्रिस्त आमी जाल्यार मात्र तें साध्य आनी एक क्रिस्त आमी जाय कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तचो जीव आमकां मेळटना त्याच जिवाची लक्षणां आमचे थंय ये जाय जेजूच्या जिवान आमकां भरता आसतना जेजू कसली लक्षणां आसात तींच लक्षणां आमचे थंय ये जाय थंयसर कसले शेगूण आसात आमचे थंय तेच शेगूण ये जाय जेजू थंय आसलो शेगूण कितें म्हळ्यार ताणें पेल्या खातीर जियोवचें ताचो जीवच पेल्या खातीर आनी तें लक्षण आमकां ये जाय आमी हर एकल्यानी पेल्या खातीर जियोवचें तसलें जाय देखून जेजून म्हणलें पेल्याचो मोग करा तुमच्या पेल्याचो मोग करा तुमचो मात्र न्हय तुमच्या पेल्याचो मोग करा म्हण जेजू म्हणटा तर मोगाच्या भावनो आनी भयणो क्रिस्तांव आमी आसतना आमी क्रिस्ताचे आनी एक क्रिस्तांव आमी जाताना क्रिस्ताची जिणी आनी शिकवण आमी पाळची क्रिस्ताची जिणी आनी शिकवण हेरांचो मोग आनी सेवा आटापता देखून सांज हांव क्रिजॉस्टॉम म्हणटा क्रिस्ताच्या कुडीक मान करताय तर ताच्या विणग्यापणाक लज नाका क्रिस्ताच्या कुडीक मान करताय तर ताच्या विणग्यापणाक लज नाका टेंपलांत रस्माच्या लुकटांत सुरगरायल्याक देखून जिणयेंत नागडो हिवान आंकुडच्याक होगडाय नाका तूं हांगासर इगर्जेक येवन क्रिस्ताक कुर्सार उंकाळच्या क्रिस्ताक पळोवन ताका नमान करताय टॅबरनॅकलांत आसल्या क्रिस्ताची कूड थंयसर पळोवन तूं ताका नमान करताय आनी तशें नमान केल्लो तूं भायर वता आसतना वाटेर तुका नागडो हिवान आंकुडचो क्रिस्त मेळटा त्या क्रिस्ताक पळोवन लज नाका थंयसर त्या क्रिस्ताक अराधन करूंक तुका सादी जावं दी देखून तुजे मागण्यांत कितें क्रिस्त आसा तोच तुज्या जिणयेंत तुका दिसूं दी नागड्या आनी हिवान आंकुडच्या कस्तच्या व्यक्तीच्या रुपान तोच क्रिस्त आसा त्या क्रिस्ताक थंयसर देखूंक तुका सादी जावं दी आनी ताका नमान कर ताका अराधन कर ताची सेवा कर ताचो मोग कर म्हण जेजू आमकां सांजो क्रिजॉस्टॉम म्हणटा तोच मुंदरून म्हणटा उंड्या आनी वायनांत आसो तो आमच्या भावा आनी भयणी थंय आसा ही म्हजी कूड म्हणलो तोच म्हणटा हांव भुकेल्लो तुवें म्हाका खावंक दिलें ना देखून जेजूक उंड्या रुपार हांगासर अराधन करूंक आमी शकता तर त्याच जेजूक आमी फाटीं वता आसतना वाटेर थंयसर कस्तूंच्या जेजूक पळय जाय आनी त्या कस्तूंच्या जेजूक नमान करूंक मान करूंक आमी शकता तर जेजूचें उतर न्ही की आमच्या जिणयेंत आमी पाळटा म्हूण अर्थ पवित्र बलिदानांत आसची भक्त जिणयेंत ही गरज भावां थंय कस्तूच्या जेजूक पळय आज हांव मिसाक येता आसतना शेजाऱ्याचें घर हुलपाता हें सोड न्हू हांव मिसाक आयलो हांगी इश्ट म्हजो भूक येता तान येता ताची खबर नासतना हांव मिसाक आयलो हांगी दुस्मान पिडेंत आसा म्हजो दुस्मान तो पूण कश्टांत पिडेंत वळवळटा ताका सोडनो ताका गुमान करिनासतना हांव इगर्जेक आयलो हांगी जाग्या खातीर व्याज करता जाग्या खातीर झगडून आसा एक कुडको सोडिना म्हणटा कितलीं वर्सां जाल्यार हांव सोडिना म्हणटा इगर्जेक येता क्रिस्त मेळात की पियोवन झगडन घरा देसवाट करता आनी इगर्जेक येता मोगाच्या भावनांनी भयणो तें सोडनो ह्या मिसाक आयल्यार क्रिस्त म्हाका मेळात की
थंयसर म्हज्या भावा आनी भयणीक नाका जाल्लें कर ना हांवें हांगासर येवन जेजू कर दान केल्यार तो क्रिस्त म्हाका मेळात गे. जेजू म्हणटा पयलें वच तुज्या भावा लागीं राजी जा उपरांत ये तुजी काणीक भेटय. थंयसर तुज्या भावा आनी भयणी थंय राजी जावन आसतना तूं येवन हांगा काणीक भेटयताय तर ती जेजू स्विकार करिना. हांगा तुवें हाडिल्ली काणीक स्विकार करी जाय तर फाटीं वचून तुज्या भावा आनी भयणी कडेन राजी जा आनी तांचे लागीं राजी जाल्ले सो संकेत जावन फाटीं ये आनी काणीक भेटय. त्या वेळार ती स्विकार करता. अशें म्हणटा आसतना तुज्या मागण्यांत आसची भक्त तीच तुज्या दिनयेंत ही दिसा जाय. दिनयेंत तीच भक्त आसा तर तुज्या मागण्याक अर्थ येता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या दिनयेंत क्रिस्त आमचे मदें आसा. आमकां तो सांगात दिता, आमकां एकवट रायता, आमकां आमच्या कश्टाच्या भावा आनी भयणीक सेवा दिवंक उत्तेजन दिता. तर आमी आमच्या दिनयेंत कशें तें पाळटा म्हणलें एक घडीवर आमकांच विचारया. आमचें भाव बांदवपण हेरां सांगी आमी अरदान करया. आमचें भाव बांदवपणाचें आचरण हेरांक संगी आमी करया. हेरांक बरें करच्यांत आमचें भाव बांदवपणाचें आचरण जावं दी. तो क्रिस्त म्हणटा खंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटा थंय हांव हजर आसा. देखून आमी खंयसर सांगाता मेळटा थंयसर क्रिस्ताच्या नांवी आमी मेळटा तर आमचे मदें तो हजर जाता. क्रिस्ताक विसरन आमी सांगाता मेळ्ळ्या तर आमकां तो हजर जायना. आमच्या जिणयेंत क्रिस्त सदांच आसा म्हणल्यार वळखून जिणयेंत तशेंच आमच्या मागण्यांत भक्त आदारन आमचो एकवट आमचें भाव बांदवपण आमचे फिरगतीचे कुटुंबाचे आमी सांदे म्हणलें समजून घेवन जियोंक आज विशेशतण ह्या कुंभरीच्या आयतारा देव आमकां फावो करून दी आनी आमकां गरजेचीं बेसांवां निरंतरी ताजे जावन मागून घेवया. तो आमचे मदें आसा म्हणलें आमी सदांच उडास दवरूंक आनी आमची फिरगत आमी बांदून एक कुटुंब जावन सांगता आसच्याक तो सभी आमकां आदार दिवं दी. आमेन.